मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें अबसलोम दाविदाचो पूत आपल्या बापाय विरुद्ध पितुरी करता आनी व्हडलें सैन बांदून आपल्या बापाय जिवेशी मान ताच्या जाग्यार राज आमच्या प्रयत्न करता आनी ह्या झुजांत अबसलोम मरण पावता. अबसलोम मरण पावली खबर दावीद राया कळीत केल्या वेळार आपल्या पुताच्या मरणांतय तो संतोष पावना बगा दुखां गळयता आनी रुदान करता. तर हें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय आमी भुरगीं आमच्या बापाय विरुद्ध आमी हात उखल्ल्यार तांचे विरुद्ध पितुरी केल्यार आमी केन्ना बरें जायना. आमचें जिवीत आमीच नाश करून घेतलें बरी जाता. जी कोण भुरगीं आपल्या बापाय विरुद्ध वेतात आनी तांकां दुखयतात तांच्या जिवितांत केन्ना तीं बरीं जायनात. बगर तांच्या जिवितांत नाना तराचे कश्ट आनी अनाहुतां तांच्या जिवितांत तेंचे मागून घेतात. म्हणल्यार हें वाचप आज आमकां ही चत्राय दिवन आसा. तशेंच दावीद रायाचें वर्तें काळींज आमी पळयता. आपलो पूत आपलो दुस्मान जावन आसल्यार ताका तो बक्षिता आपल्या बापायच्या वर्त मोग ताका दाखयता. वय देव आमचें तें अशेंच करता. आमी देवाची भुरगीं जावन देवातान पयस गेल्या वेळार पाताक आदार न देवाक आमी दुखयल्यार देव आमकां बक्षिता आनी आपलो वर्त मोग तो आमकां दाखयता. असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्टूंच्या स्त्रियेक बरें करता. तशेंच जायरेची धूव मरण पावली आनी ताका तो जिवंत करून उठयता. ही दोनी घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसात. वय ती रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्ट आसली 12 वर्सां हांव जे ते असले सगळे पयशे तिणें वखदां खर्चिले जाल्यार तिका बरी भलायकी मेळूंक नासली. वय आमच्या जिवितांत पिडा येता. पिडा आयल्या वेळार सगळे आमी हातास जाता. आमचे ते असले सगळे पयशे खर्चिले थोडे फावटी आमची पिडा गुण जायना जाल्यार आमी निराशी जावन नजो. डॉक्टर आमची पिडा गुण करूं शकनातल्यार ह्या संवसारांत जेजू आयला आमचो सर्वांचो वयस जावन आमी जेजूची भावार्थान आयल्यार आमच्या भावार्थाचेर दवरून घेवन आमी मागल्यार कसली पिडा आसल्यार जेजू आमकां बरें करता. म्हणलो संदेश हें घडीत आमकां दिवन आसा. तशेंच जायराची धूव कठीण तापान पडली. कितले पयशे आसल्यार आपल्या धुवे बरो करूंक तो सकना. उपरांत ताची धूव मरण पावता जाल्यार जायर जेजूचेर भावार्थ दवरता आनी जेजू ताच्या घरा येवन घेवन ताच्या धुवेक परत जिवंत करता. वय ह्या घडीत आमकां हे व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय आमची भुरगीं वायट वाटे गेल्या वेळार वांगडे वाटे गेल्या वेळार मेल्ल्या भुरग्यां बरी ती जातात. त्या दळ आमच्या आवय बापायनी निराशी जावन नजो. जेजू ह्या संवसारांत आयला. जेजूचेर गेल्यार आपल्या भुरग्यां खातीर मागल्यार जेजू तांकां परत बरें व्यक्ती करूंक शकता. ते देखून आमचें जिवीत थोडे फावटी ह्या जायरेच्या दुये बरी जाता. आमी मागणें करनासतना देवास्पण करनासतना बोवाळ सांडून आमचें जिवीत मेल्ल्या भुरगें बरी जाता. तर जेसरचें आमी आयल्यार आमचें निर्जीव जाल्लें जिवीत तो परत जिवाळ करता आनी आमकां परत ह्या संवसारांत बरें जिवीत जिवंक तो कृपा दिता. तर ह्या घडीतांनी जेजू आमकां दाखोवन आसा. ताका पिडेचेर तशें आमच्या मरणाचेर ताका अधिकार आसा. त्या देखून जेचेर आमी बोवाळ दवरल्यार कसली पिडा आसल्यार तो गुण करता आनी आमी मेल्यार ताचेर आमी भरवसो दवरल्यार परत तो आमकां एक दीस जिवंत करता. असलो संदेश आनी भरवसो जेजू ह्या वांजेलाच्या घडीतांत आमकां दिवन आसा.